इश्टानो आज जागतीक बायल दीस अस्तुरेक मनशाचें स्थान दिल्यार पुरो ती बायल ती नाजूक ती सोशीक अशें म्हणीत आमी बायलांक दुय्यम म्हत्व दिता आयल्यात आमच्या समाजान बायलेक एक साथ कशी पळोवप जाता ती नदर बदलपाची काळाची गरज आसा तिका मनीस म्हूण पळोवपाची गरज आसा एक बायल सशक्त आनी सुशिक्षीत आसा तिका फकत तिच्या हक्काची सुवात जाय एक मनीस म्हूण मान जाय तो आमी तिका दिता वय इश्टानो ज्या अस्तुरेन आमकां जीवन दिलें आमकां घडयलें आमचें भुरगेंपण आपल्या मायेच्या पदरान फुलयलें त्या सगळ्या बायलांक आयज बायलां दिसाची हुनवणीत परबीं.